हाय गाईज. सो हांव हो ग्रिनारूचो मायक टेस्ट करपाक येयला. सो आतां तुमी आवाज आयकता तो ह्या मायकानसून आनी हो लेवल 3. सो आवाज तुमी आयकूं शकतात, बॅकग्रावंड नॉयज आनी बॅकग्रावंड बीन तुमी आयकूं शकतात. आनी हांव जस्ट प्रेस करता हो बटन, सो तुमी पळोवं शकतात की ब्लिंक जाता लायट. आनी जेन्ना फर्स्ट ब्लिंक जाता तेन्ना नॉयज लेवल 1 जाता, सेकेंड आनी थर्ड. सो 3 टायम्स ती ब्लिंक जाता. सो आतां आमी रेंज टेस्ट करूया. सो हांव म्हाजो फोन हांगा दवरता आनी जस्ट मातसो पयस वचून गाडये कडेन वचून पळयता की आवाज कितलो क्लियर येता. सो पयसून जर तुमकां उलोवपाक बीन जाय जाल्यार नाव लेवल 1चेर आहा नॉयज. सो हांव जस्ट फोन दवरता, ही पळय म्हाजी गाडी एंड जस्ट. सो हांव आतां म्हाज्या गाडये कडेन आहा. तुमी आवाज आयकूं शकतात. जर तुमकां म्हाजो आवाज क्लीन येता, नॉयज रिडक्शन आतां आसा चालू, सो बॅकग्रावंडाचो आवाज बीन तुमकां कळटलो. आनी जस्ट आतां पळया तुमकां आवाज. सो बॅकग्रावंड नॉयज बीन तुमकां हितूनसून कळटलो. आनी जस्ट हितूनसून तुमकां कळटा की आवाज कसो आहा ह्या मायकाचो. आनी रेंज बीन ओके आसा. हांव कितले पयस आहलो थंय गाडयेचेर वचून पावलोलो, बट रेंज बीन तुमी पळोवं शकतात आनी मायकाची क्वॉलिटी बीन. सो गायज, हे मायकाचो आवाज तुमी पयलोच आसतलो आनी तुमी डिसायड करा. जस्ट 849 रुपीजांक हो सिंगल मायक आनी रिसिवर मेळटा. जर तुमकां डबल मायक जाय जाल्यार 1500 सुमार पडटा. आनी क्वॉलिटी बरी आसा. ग्रिनारू म्हणून रिव्यूज बरे आसा हेजे. सो हांवें हो मायक घेतला. तुमी बीन पळोवं शकतात आनी तुमकां जाय जाल्यार तुमी बाय करूं शकतात. लिंक म्हाज्या बायोच्या डिस्क्रिप्शनान, म्हाज्या इंस्टाच्या डिस्क्रिप्शनान टॅलिग्राम चॅनल आहा म्हाजो, तितून हांवें लिंक दिल्लेली आसा. तुमी बाय करपाक जाय जाल्यार तितून वचून बाय करूं शकतात. एमेझॉनाचेर सुद्दां तुमकां मेळटलो. S12 म्हणून मॉडल आहा ग्रिनारोचो.